हॅलो, गुड आफ्टरनून. कशी आहात तुम्ही सगळी? आयज असलो आयतार म्हूण आयज हांव तुमकां दनपारचें मेळटा. सदींच हांव तुमकां सकाळचें मेळटालें. आयज उठलें सुशेगाद च्या पिली. आतां बसया म्हटलें तुमच्या कडेन मातशें उलोवपाक. आनी कितें म्हणटात तुमी, कशी आहात सांगा म्हाका. कमेंट करा, तुमी कमेंट करनात. आनी म्हाजो विडियोज कशे जाता तें म्हाका सांगा. हाडलें नुस्तें, हाडला बांगडे, बरें फ्रेश आसा. चला पळोवया कितें करपाचें तें तेजें. चला म्हाज्या बरोबर. लसूण एका मातशी लसूण चडशीच घेवपा जाय. आलें आनी आमटान फुगत घालून ताजो रोस काडपा जाय. आनी ही बेडगी मिरसांग आनी तिखसाणेक आमी पूड घालतातूच, कित्याक बेडगी मिरसांग तिखसाण आसना म्हणून. आनी तेजी बरी बायल आमची बरी तापली मागीर तेल घालून, तेल तापतकूच भितर ती मिरसांग आमी वाटलेली ती घालपाची. तेतून बरें तेल सुटोंक जाय. मागीर खतखतो येतकूच जे आमी बांगड्याचे कुडके केल्ले ते घातले. आनी मागीर तुमकां जाय तितलें तुमी मीठ घालपाचें आनी बारीक गॅस करून दवरपाचो. सांजची जाली 5. बाय येपय फाटल्यान वयर खुर्चेर चडोन सकयल हामांक पळयताले आनी हांवें कॉफी करपाक घेतली. कॉफी बी आमी पिली आनी मातशी सांजची आमी जेवणाक गेली.